लोक वाळपय पुलीस स्टेशनाचेर येयला कितें विशय येता आनी तो फाटल्या दिसांनी भुमिकेर देवळान एक अनफॉर्च्युनेट 2 फावटी अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंट जालो. सो एकदां तांणी रोड ब्लॉक करून मातशी मारामारी जाली. दुसरे फावटी काल्याच्या टायमार परत मारामारी जाली पुलिसां बरोबर. सो 2 फावटी FIR फायल जाली, चार्जशीट फायल जाली. सो ते लोकांक समन्स आयले. सो हांव काल माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन ह्या विशया बद्दल उलयलें आनी तांणी म्हाका आश्वासन दिलां की जाता तितले बेगीन ते सोडोवपाक पळयतले. आनी हांवें सांगिल्लें मातशें चार्जशीट आसा ते विड्रॉ करात, FIR आसा ते विड्रॉ करात आनी आमच्या लोकांक पळय जे आतां समन्स आयल्या त्रास जाता ते जावचे न्हय. दे आर अपोलॉजेटीक, तांकां क्षमा मागता ते आनी दे अग्री की तांणी पळय जे कितें केलां तें चुकीचें केलां आनी दे वील नॉट रिपीट दीस म्हणून हांवें सांगलां हें माननीय मुख्यमंत्र्याक. आनी म्हाका खात्री आसा की म्हजो रिक्वेस्ट ते आयकतले आनी ती चार्जशीट विड्रॉ करतले.